आयज आमी पायन ह्या गांवांत आसा आनी आमच्या वांगडा आमची स्थानीक पायनची पंच मेंबर तेजा आसा, तशीच बाकीचो मनोजूय पंच हांगा येयल्लो. मेन आयज कितें जाल्लें आसा आनी बाकीचे आमचे ग्रामस्थ जे आसा ते येयल्ले आसा. हांगा कितलींशीं घरां म्हटल्यार ऑलमोस्ट 8 सुमार घरांक जी वयली शेड आसा ती शेड वाऱ्यान म्हटल्यार एक खुबसो नेटान वारो येवन आनी पावस पडल्या कारणान ती शेड व्हांवन गेल्ली आसा. कितलेशे कडेन आमचे नळे जे आसा ते नळे गेल्ले आसा, कोणाचे पत्रे आसा ते पत्रे गेल्ले आसा आनी खूब मेजर डॅमेज आसा ह्या पायन गांवांत जाल्ले आसा, खुबशे घरांक जाल्ले आसा. आमी डिजास्टर मॅनेजमेंटाचो डेप्युटी कलेक्टर हांकांय इन्फॉर्म केल्ले आसा, तशेंच मामलेदार तशेंच लोकल तलाटी हांकांय इन्फॉर्म केल्ले आसा. पंच सदस्य सरपंच बाकीच्यांकूय खबर आसा की हांगा हो डिजास्टर जाल्लो आसा म्हणून. आनी हेजी जी हें आसा ती आमी फायल आसा ती बेग्याचे बेगीन पुटअप करून ती कशे भशेन काबार मिन्स तेंची जी कामां आसा ती बेग्याचे बेगीन करून काडपाक आयज आमी हांगा विजीट करपाक येयल्ले. आनी स्थानीक पंच येवन तेंच्यांनी पयलें आनी तेंच्यांनी आमकां कळयलें, तेंच्यांनी सांगलें आमकां की अशें इन्सिडंट जाला आनी असो मेजर डॅमेज म्हटल्यार मेजर जी घरां आसा, व्हडली घरां आसा आनी ही मुवावी घरां जी ओल्ड घरां आसली तांकां चड करून हो मार लागलेलो आसा. आनी जो स्किमी आसा ते स्कीम जर डिजास्टर नॅचरल क्लायमेटी स्किमीच्या अंडर तांकां कितें फॅसिलिटीज मेळटा ते करून आमी ती रिपेर करून घेवपाचो हो धोरण आमी लाभतले. तशेंच लोकल पंचायत म्हटल्यार पंच मेंबरा कडेन आमी डिस्कशन केलें, तेंच्यांनी सांगलां की फाल्यां ते आमी तेंची जी मिटींग आसा तांकां घालून कितें बेनिफीट जो मेळोंक शकता तो आमी बेनिफीट मेळोवन दितले. आनी जे करून आमचे बाकीचे म्हटल्यार हावज रिपेराची जावं बाकीच्यो स्किमी आसा त्योय तांकां इम्प्लिमेंट कश्यो करूंक मेळटा तेवूय आमी इम्प्लिमेंट करून घेतले. सो पंच सदस्यांनी खूब इनिशिएटीव घेवन फुडाकार घेतलो हांगा आनी आपूण जावन लोकलांक हांगा हेल्प केली. तशेंच आमच्या लोकलांनी आपणान जावन तेंचे फ्रेंड्स रिलेटिव्ह जे आसा एकामेकाक हेल्प करून खूब जाणांचे नळे बसून गेल्ले ते नळे घातले, थोडे कडेन पत्रे गेल्ले ते पत्रेय घातलेले आसा. पूण बाकीचे तांकां सरकारा कडल्यान कितें मदत लागता ती आमी फाल्यां जो तलाटीक आमी इन्फॉर्म केला, तलाटी येवन इन्स्पेक्शन करतले, मागीर PWDचे येवन ते इन्स्पेक्शन करून तेजी कितें आमकां भरपाई दिवपाक मेळटा ती आमी करून घेतली. पयली सुवातेर हांव आमच्या सांतंद्रेच्या आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा. जेन्ना हो इन्सिडंट जालो हांवें तेन्ना इमिजिएट ताका इन्फॉर्म केली. आनी आतांचो टायम तुमकां खबर आसा की कितको टायम जाल्लो आसा. आतां एक व्हडली रात जाल्ली आसा, पूण एक व्हडली रात जावन सुद्दां आमदार हांगा येयल्लो आसा, तेणी इन्स्पेक्शन केल्लें आसा आनी तेणी आश्वासनूय दिल्लें आसा जे आमचे हे गांव भाव आहा आमचे तांकां जी डॅमेज जाला तेणी सांगलां जाता तितले तो आमकां हेल्प करतलो. आनी हांव तेंचे कडेन मागतां तेणी जाता तितले आमच्या जे आमचे गांव भाव आहा तांकां हेल्प करचे, तांकां जाता तितकी मदत करची. फाल्यां हांवें आमचे म्हाजी मिसेस आहा पंचायत तिकाय सांगलेलें आसा फाल्यां जाता जाल्यार फाल्यां आमची मिटींग आसा, पंचायतीची मिटींग आसा. ती पंचायतीची मिटींगेक तेंचे एप्लिकेशन पुट ऑफ करून तांकां जाता तितकी आमच्या पंचायती थ्रू मदत करून दिवची आनी तांकां जाता तितके हेल्प करचे. परत एकदां हांव आमच्या आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा. तेणी आपलो मोलादीक टायम दिवन तो आमच्या लोकांचे जे आमचे कितें जे हाल आसा सद्या तरी हांव हालूच म्हणटा, कित्याक जे डॅमेज जाल्ले आसा ते गरीब लोक जावन आसा, तेंच्या घरान कामाक ना, अशा लोकांचे हाकेक तो धांवन येयल्लो आसा आनी ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेणी आनी हेज्या फुडें जे आमचे कितें आमकां लागतली, जर गांवाक लागतली जाल्यार कोणी आमचे गरीब आसा तेंची ज्यो स्किमी आसा नाल्यार ज्यो आनी कितें तांकां गरिबांक आमकां मदत लागतली ती तेणी हेजे फुडें करची अशें म्हणून तेजे कडेन हांव मागता. आनी तांकां परत एकदां हांव देव बरें करूं म्हणटा.